blessings. We appreciate and experience God's presence through our priest blessings in our family. Our business has been fruitful. A priest blessing has really brought us united as a family, and our children too have been able to showcase their talents because of the encouragements from our priests, for which we are really grateful. I would like to thank our pastors for allowing me to enhance my leadership skills as a parish youth leader and for also helping me to develop my overall personality to be a better person. Happy Pastors Day! In the midst of this pandemic, the pastor's role is all the more important to gather the scattered flock. Even the Holy Father has asked the pastors to gather the sheep and even to know them by the smell of it. We are blessed to have our pastors, our parish team of Father Jean, Father Damasian, and now Father Benny. We wish them a happy Pastors' Day, to bless them abundantly, and that they may be guided by the Holy Spirit to work in this vineyard and bear good fruit from this flock. A happy Pastors' Day for our parish team of Father Jean, Father Damasian, and Father Benny de Costa. Thank you. Thank you, Father, for sowing the seeds of faith in every family. Happy Pastors' Day, Father. तुमका आशीर्वादन बोलू वाईट विघ्नातले तुमका वाटावू तुमच्या या देण्यापासून देवाताई सोडत पाहागो माय पायकुई तुमच्या बोलायकीन दूरू उतरांतल्या मोगान आमकां पोसता पातवी गरज सांगाता पातूर तोशेंच कोपेलांव मोगान आमची सेवा करता भलायकी पळयना खंयच्याय वेळार पावता Corave, palolo le dive, sodas petok to mi favuta. Levantum ka ashirvadan boru, white vignat le tum ka vatau. Yadniki dis moraiso, dis oglyak vodko shitso. Aude soda zevantum karaku COVID pandemic Zaide tumi vavulle Pirin
चवतोल्या कुशीक सापडलोल्या आदाराचे तुमी जाले जिवाचे पडोवण्या खंयच्याय बेला धांवले दिसपट्टी मागणे करून पिडेंतली आमकां राखून आमची पासत मागत रावले देवान तुमकां आशिर्वादान भरू वायट विघ्नांतले तुमकां वाटावू यादनेकी दीस मोडायचो ते सगल्यांक व्हड खोशयेचो आवडे सदां देवान तुमकां राखू Soda sevan tumkar rakhu. You have a divine purpose that no one can fulfill. You are God's hands on earth to reach out and to heal. You pray for the downtrodden, the forsaken, and the lost. It is through you that God leads us all to the cross. On behalf of the entire St. Thomas family, I would like to express our sincere wishes to our dearest manager, Reverend Father John the Cruz Fernandez and Reverend Father Benny DeCosta. Working under his able guidance for the past so many years, I can proudly say that Reverend Father John is an unparalleled mentor, a visionary, strict disciplinarian, orator extempore, singer par excellence, and an inspirational leader. He has been blessed with numerous talents and abilities that makes him stand a league apart. A figure of utmost righteousness, one who leads by example, a patient listener and a counselor, above all, a perfect spiritual leader. There is no better way than offering praise in thanksgiving and praise to the Almighty for placing you in our midst. How blessed are we to have a manager of such caliber and perseverance. On this very auspicious day, all that I wish and pray is that may God give you the courage and strength to carry on with your good work. May you always be sustained by His grace. May your work in God's service be always filled with joy. Wishing you many, many more years, not just years, but years filled with good health and happiness. God bless you. Happy Pastor's Day. आयज आमी कांसावलीचे पेरिशनर्स पाद्री खातीर मागूंक एकठांय जाल्या तांचो आयज आमी दीस समोरता यादनिकाचो दीस समोरपाक तर आमी मागूंक जाय ह्या पाद्री खातीर तांच्यान मागता तें तांकां पावना तर तांचो आमचो सहकार आसल्या शिवाय तांकां आमी बरो येस मेळूंक मागता सगळ्या गोंयच्या पाद्रींक हे आयच्या त्यांच्या दिसाक खुशालकाय यादनिकाचो दीस समोरपूंक आनी हो दीस तांकां खुशाल बरीत जावंक आमच्या आरोसी वाठारांचो हांव तांचे खातीर मागणें करता आनी सगळ्यांक आमी तांचे पासत मागूंक विनोती करता आनी ते खुशाल आसूंक आनी तांचे विणें यादनिका वरवीं देवाची खुशालकाय आमकां सगळ्यांक मेळूंक आमचे मागणें देखून तुमचे सगळ्यांचे हांव आभार आठयता आनी ह्या यादनिकाच्या खातीर मागूंक खूब आसा तुमकां खुशाल बरी जावं देवाक हांव अर्गां दिता आमच्या यादनिका खातीर तेच भाशेन देवाचो अनुभव देवाचो उजवाड ते आमकां जायतो दिता ते खातीर हांव ताका अर्गां दिता तेच भाशेन आयच्या दिसा खातीर यादनिकाच्या दिसा खातीर हांव ताका दिनवासता आमच्या कुटुंबा सांगात ताका रावन. Being an altar server and a catechism student, getting an opportunity to serve God, which helps us to get closer to God, to Jesus. We feel an inner peace and joy, mainly the presence of God in our lives. At this age, it is important for us to know the importance of God, because with God alone can give us the courage, strength, and the confidence that He Himself can give us. A very important role has been played in our growth by the parish priests, because they give us the knowledge and the guidance to walk on the right path, and this is not only in the church but also in the society.
wishing every priest who have dedicated their lives for the proclamation of Christ a very happy Pastor's Day. आमच्या याज्ञिक भावांची आमकां जायती आपुरबाय आसा आनी तांच्या जिविता पासो 2 दीस आमी देवाक लागीं तांकां बरी भलायकी मागता. एक याज्ञिकाची तुस करूंक काबार जावची ना आनी तांचे सॅक्रिफीस आमच्यान विसरूंक जावचें ना. आमची फिरगोजे वावुरतले आमच्या याज्ञिका पासत आमी मागुया आनी गवड्याच्या दिसा ताका आमची परबीं दिवया म्हणून हॅपी पास्टर्स डे. मार्गान दिता आमकां बरे गवळे फावो केल्ल्या खातीर पादिगार पादपूर आनी पाद कपेलां तांच्या वयर आमी जायतीं शिकल्या, जायतीं आमकां शिकवण फावो केल्या आनी बरी देखीन आमकां बरो सहकार तांचो मेळ्ळ्या खातीर हांव देवा आर्गां दिता. मिसा बलिदान जावन आसा आमच्या जिविताचो माज. हे पॅन्डेमिकाच्या काळात मिसा बलिदान दर एका घराबेन सपक सदना वरवीं पावोवंक फादर जॉन, फादर बेनी आनी फादर दामासून बारीक वावुरले. 7 साक्रामेंत आमकां चड गरजेचे. हेवूय तेणी आमकां आपल्या मोगान आनी आपुरबायेन दिले. मोरना आनी पिरेस्तांची मागणी आनी मिसां बरे तरेन करून आमकां जायतो आदार केलो. हे तांचे बरे वावरा पासत आमी ताची चड आभारी. हॅपी पेस्टर डे. तांच्यांतली शिस्त, खरेपण आनी काम करपाची जिद्द आमकां सगळ्यांक वावुरप्यांक नवी उमेद आनी उर्बा दिता. तांचो आशिर्वाद आनी तांचो सांगात सदांच आमकां मेळूं. तशेंच बरी भलायकी, सूख, समाधान देवान तांकां फावो करून दिवं हीच देवा लागीं मागणी. देव बरें भुरग्यानो, हांव हे बी रोयता. जे परी ह्या बियांतल्यान झाड जाता तेच परी आमच्या कुटुंबान देव मुण्यारी उपजतात आनी आमकां ते देवाच्या उतराची आमकां समजणी दितात. आमच्या काळजांनी असलीं बियां घालतात आनी आमकां ते देवाची भुरगीं कोत्तात. तुमी जाणा आयज केरीत भशेन आयचो दीस म्हणल्यार देवाच्या मुण्याराचो. ताणें आमचे फिरगोजेन आमचे पाद्री कपेलांव, पादिगार, पादकूर जायते वावुरतात आमचे पासून आमच्या वाड्यांनी. तुमी पळयलां जाल्यार आमच्या वाड्यांनी हांगा तांणी झाडां रोयल्या. तांच्या पासत न्हय, आमच्या पासत रोयल्या. ह्या पर्यावरणा खातीर तांणी रोयल्या. आमी व्हड जातूच तांची देख घेवन आमी असलीं बियां घालून आमी झाडां रोवंक जाय आनी हो केरीत दिसाक आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. आमकां हे देव मुण्यारी ताणें फावो केलें. समजल्यार तुमी तशेंच आमी रोयचे सदांच. तुमी On Pastor's Day, I have some few words to say for our beloved pastors. फादिगाराक आनी सगळ्या आमच्या याज्ञिक भावांक उनुनी परबी दिवपाक हांव सोदतां. कित्याक आमचो पादविगार जावन आसा आयत्या मनाचो, आयत्या काळजाचो, आदाराक पावपी. खंयच्याय वेळार ताका उलो मारल्यार तो पावपाचो असलो आमचो पादविगार आनी दुसरेय बी पाद्री भाव आमचे फिरगोजेन काम करतात ते. A priest is not just a high calling, but he is a builder of our church. He builds the church as a family. He keeps our church together. And as for with regard to our parish priest, Father Jean, he is very heart-touching. His sermons are very heart-touching. It looks as if whenever he preaches, it looks like whether really this was meant for me and how did it come into Father's mind. This is what I have a feeling with regard to our priests. With regard to not only Father Jean but all other priests who came. Also, I'm very thankful to them because they were coming with an open heart and an open mind, always with a smiling face. They used to come and they used to give Holy Communion to my mother. Years back when she was really on bed and it was like the last sacrament that was given to her. It was very wherein I can say really they are very close to God and they are really the
disciples of God. Because of the last sacrament that she got, till date she is alive and she is very healthy. Thank you. बाबा मुडांदो, जुआंव मारी वियानी ह्या व्हड भाग्यवंताचो उगडास करून आमी आयज गवंड्याचो दीस मनयता. दोनया देवाक दिनवासता, कित्याक मारी वियानींक जो याज्ञीकपणांत वांटो दिलोलो त्याच जेजूच्या याज्ञीकपणांत म्हाकाय वांटो दिलो देखून. आनीक ह्याच देवाच्याच आदारान हो गवंडीक वावर करूंक म्हाका आदार केलो देखून ह्या गेल्ल्या वर्सांनी. दुनिया देवाक दिनवासतना हे परबे समयार तुमकांय हांव जण एकल्याक दिनवासूंक सोदतां, कित्याक तुमच्या बऱ्या उतरां वरवीं, तुमच्या उत्तेजना वरवीं, तुमच्या बुद्द दितोल्या उतरां वरवीं, सहकार दितोल्या कोरण्या वरवीं हो वावर सुडसुडायेन आनी उर्बेन करूंक म्हाका बोड मेळ्ळें देखून. दिनवासता आनी देवाचो व्हड आशिर्वाद तुमचेर दर एकल्याचेर मागता. देव बरें करूं. मुखाच्या बाबा भयणीनो, आमकां पवित्र पुस्तकांत अशें मेळटा, म्हज्या काळजा सारकें हांव तुमकां गवळी दितलो. आनी जेन्ना देव म्हणटा म्हज्या काळजा सारकें गवळी दितलो, तेन्ना तो सांगोंक सोदता की आपूण गवळी दितलो ते तुमचो मोग करतले. एक याज्ञीक कसो म्हजो हेतू होच जावन आसा, म्हज्या शेळयांचो मोग करपाचें. आनी ह्याच दिशेन हांव म्हजें पाद्रीपण जियेतां. सुमार 10 वर्सां म्हाका जालीं पाद्री जाल्यार, आनी होच हेतू मनान धरून हांव म्हजें हें पाद्रीपण चलतां. पूण पाद्रीपण चलता आसतना सोंपें जायना. जायत्यो आडखळ्यो, जायते त्रासूय येतात. पूण जेन्ना देव सांगाताक आसता आनी तुमी म्हज्यो शेळयो कश्यो, तुमचो सांगात जेन्ना आमकां आसता, तेन्ना सगळें बरे भाशेन वता. तर देवाचो आशिर्वाद म्हजेर आसा आनी तुमचो सांगात आसा, हे खातीर देवाक आनी तुमकां दिनवासता. आनी हेच भाशेन जो सांगात तुमी आमकां दितात, तसोच तुमी दीत रावचें म्हणून आमी मागता. देव बरें करूं. मोगाच्या बाबा भयणानो, दर वर्सा आगोस्ताचे 4 आमी भाग्यवंत जुआंव मारिया वियानी हाची परब आमी संभ्रमता. तो जावन आसा फिरगोजेन वावुरतल्या गवळ्यांचो आस्कारी. आनी ताच्या जिवितान एका गवळ्याक जायतें शिकोवंक जाता. आनी ताचे भाशेन आमी गवळी कशें जिवन जेजूक आमच्या जिवितान आमी बरो गवळी कसो घेवन आमचें जिवीत आमी जियोंक जाता. तो भाग्यवंत फ्रांसीस आशिजाचो हाची उतरां तो जायते पावटी म्हणो. एक याज्ञीक आनी एक आंज बडवो तर म्हाका दिश्टी पडलो जाल्यार हांव पयलो याज्ञिकाक नोमान करतलो. कित्याक मुणयारी याज्ञीकपण म्हणल्यार देवाचें आमकां एक देणें. आनी हेच देणें म्हाका ताणें एका गवळ्याक फावो केलां. ह्याच खातीर हे म्हजें गवळीपण हांव जियेताना जेजूक म्हज्या जिवितान हांवें पयलो जागो दिवंक जाय आनी जेजूक बरोबर घेवन म्हजें जिवीत हांवें फुडें व्हरूंक जाय. जसो भाग्यवंत पावलो म्हणटालो, जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजें सवें जियेता. तर सगल्या क्रिस्तांवांनी म्हजें सवें एक गवळी कसो जेजू क्रिस्ताक पळयोवंक, ताका अनुभवूंक आनी ताचे परमणे आपलें क्रिस्तांवपण जिवूंक ताणें वावरूंक म्हजी खोशी. आनी त्याच पासत आयच्या दिसा जेन्ना आमी गवळ्याचो दीस आमी मनयता,
तेन्ना एक गवळी जावन आसा आमकां एक जेजू क्रिस्ताचो एक रुपणे, जाचे वरवीं आमी जेजूक आमी अनुभवता, ताचो आमी मोग करता आनी आमच्या जिवितान ताका गोवाय दिता. आयच्या दिसा ह्या म्हज्या यादनीकपणा खातीर देवाक हांव दिनवासतां आनी तुमचे खातीर देवाक दिनवासतां, कित्याक तुमचे वरवींच हांव म्हजें हें यादनीकपण जिवंक आनी म्हजें यादनीकपण हांवें यादनीकपणा वरवीं जेजू तुमकां दिवंक म्हजी खोशी, आनी तुमी म्हाका आदार दितात देखून तुमकां देव बरें करूं.